Welcome back to Incoa News. Minister and Porvorim MLA Rohan Khonti visited Dev Kapreshwar with Sukur Panchayat and Temple Committee members to assist development and address local issues. देव काप्रेश्वराचे स्थान परवरीच्या भितर सुकूरच्या शिमेर आसा. जेन्ना हायवेचे काम जाल्ले तेन्ना शिफ्टिंग जाल्ले जे कन्सेंट लेटर्स पयलीं दिल्ले ताज्या मागीर लोकांनी सगळ्यांनी थारायलें की ताजें स्थान नवें तयार करचे प्रसाद घेतलो आनी हांगा काम चालू केलें. मुख्यमंत्र्याची भावना आसा की ज्या जाग्यार आशिल्ले आनी हांगा दोन्ही जाग्याचेर देव काप्रेश्वराचे योग्य तरेन काम जावन येवचें म्हणून वयल्या जाग्यार जंय देव काप्रेश्वर आशिल्लो तो कंपाऊंड भितर गेलो, बाकीचे सगळे थंय जाग्यार वेगळे मुर्ती थंयच्यान मागीर हें केली जाल्यार आतां थंय मुख्यमंत्र्या बरोबर आमी थंय विचार करतकर बिल्डरा कडेन उलयल्या. बिल्डरा कडेन उलोवन 3x3 मार्क करून घेतला, कित्याक सगळो जागो फाटल्यान ताजी दुकानां आसा, ताकाय मातशे त्रास जाताले हें करपाक, पूण देवा खातीर ताणें ते आपल्यान मार्क करून घेतिल्लो आसा. सो 3x3 सारको ताणें मार्क जो केला तातूंत फाल्यां मुख्यमंत्र्याक आमी सकाळीं फोंडेच्यान डायरेक्ट थंय येतले, थंयच्यान हांगा येतले आनी दोन्ही जाग्यांचे योग्य तरेन मुख्यमंत्री जें कितें करपाक जाय तें करून वाटचालीक दितलो, जातूंत देव काप्रेश्वराचें स्थान योग्य तरेन आसचें आनी थंय कितें आसा जाल्यार थंय घुमटी आनी बाकीचे थंय 3x3 भितर कितें बांदूंक जाय तें आनी हांगाचें हें कंप्लीट करून घेतलें.